Welcome back to Incoa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant addressed BJP Karyakartas in Fatorda, highlighting 11 years of Seva and Garib Kalyan under PM Modi. He stressed youth, women and farmers empowerment as a key to Vikasit Bharat. In Goa, the double-engine Sarkar is pushing last-mile delivery through the Swayambhurna mission. CM urged workers to stay committed to Antyodaya and Sabka Saath Sabka Vikas. अरे ह्या देशांतले आमी पळयता की ह्या देशांतलो तरणाटो युवकाक काम मेळचें म्हणून म्हजें सरकार काम करता. नो डावट गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन आसतलें, स्टाफ सिलेक्शन आसतलें, ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आसतलें की एखादो शिकलेलो भुरगो आहा ताका खूब बरी नोकरी मेळची, डेफिनेटली ती मेळटली. बट त्याच बरोबर जो अर्ध शिक्षीत भुरगो आहा ताजें कितें, जो 10वी फेल जावन उरला, 12वी फेल जावन उरला, ग्रॅज्युएट फेल जावन उरला, एवरेज शिकलेला त्या भुरग्याचो कितें कोणी केन्ना विचार करूंक नासलो. जो भुरगो हांव सांगता म्हणजे बारीक समाजांतलो जो भुरगो आहा ताजो विचार कोणीच केन्ना करूं नासलो, म्हज्या सरकारान केला. ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन जे फॉर्म केलें, कोणी कितेंय सांगू, आज 5000 भुरगे जे जॉबाक ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान आसा. आनी ज्या कॉर्पोरेशन कोण 8वी आसतलो, 10वी आसतलो, कोण सेक्युरिटी आहा, कोण LDC आहा, कोण प्यून आसा, कोण अटेंडंट आसा, आनी कोण आसात आमचे गोंयकार आसात. हे काम पयलीं कोण करी, हे काम करी नेपाली आसतले, कोण तरी भायल्या राज्यांतल्यान येयल्ले आसतले, हेच काम करी. म्हणजे ते 5000 भुरगे आयज जे काम करता ते सगळे फातोड्यांतले आसतले, काणकोणचे आसतले, साखळेचे आसतले, पुराय गोंयभरचे आसा. हो विचार हेज्या पयलीं केन्ना कोणाच्या तकलेन येवंक नाशिल्लो. आनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक हांगासर जर सक्षम आपल्या पांयार उबे करतले आसा, हय ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन केला तो खंय तरी आपूण सेटल जातलो, कदाचित तेजे बिझनेस आसतलो, तो सेटल जातलो. बट विचार कोणाचो करपाक जाय आशिल्लो, सामान्य भुरग्याचो, सामान्य गोंयकाराचो. ताका काम दिवपाचें जर कोणी काम केलां आसत जाल्यार म्हज्या सरकारात केलां. आनी अजुनूय हांव फुडें वचून सांगता, आज ITयात 17 डिफरंट टायप्स ऑफ कोर्सीस सुरवात केल्या. आनी कोर्सीस कितें, आयज पर्यंत आमी म्हणटाले की जॉब आसा, गोंय हे टुरिजम डेस्टिनेशन, हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरांत कितल्योश्योच नोकऱ्यो आशिल्ल्यो, बट त्यो नोकऱ्यो कोणाक मेळटाल्यो, नॉर्थ इस्टांतले भुरगे हांगा येवन नोकऱ्यो करताले, गोंयच्या भुरग्यांक ह्यो नोकऱ्यो केन्ना मेळनाशिल्ल्यो. आज फ्रंट ऑफिस नावाचो ताज्या बरोबर आमी कोर्स टायअप केला. चला आनी विचारात फातोर्ड्यांतल्या त्या ITयात की जो भुरगो आज आसा पळय न्ही, तो 6 म्हयन्या भितर तो डायरेक्टली ताज हॉटेलांत जॉबाक वता, ताका 5000 रुपया स्टायफंड दिता. हे काम म्हज्या सरकारात केला, कारण ताका काम मेळचें ही म्हजी चिंता आसा. आमी जाका ड्युएल डिग्री सिस्टम म्हणटा, तुमी कॉलेजींत शिकता आसतना ITयात एडमिशन घेवन ड्युएल डिग्री आनी डिप्लोमा सर्टिफिकेट घेवपाचें काम हें म्हज्या सरकारात केलां. म्हजें सरकार हे सातत्यात सर्वसामान्य लोकांचो विचार करपी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. आनी म्हणून ह्या युवा शक्तीक आमी जेन्ना विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळयता की त्या प्रत्येक तरणाट्याचें भविश्य जावचें, हेज्या अनुसार आमचें सरकार सातत्यात प्रयत्न करीत आसा. दुसरी आशिल्ली नारी शक्ती. बाब दामू नायक हाणें जवळपास 27 काय 40 कितले तरी सेल्फ हेल्प ग्रुपांक सर्टिफिकेट्स दिल्यो. कित्याक दिल्यो, अरे त्या नारीचो सन्मान आमी पळयता की त्या नारीक खंय तरी आमकां एकत्र हाडून त्याची ताकद दाखोवपाचें काम आमच्या सरकारान आसा. रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या अंतर्गत आज गोंयांत जवळपास 340 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी 310 कोटीचो टर्नओव्हर केला. कोणीच कोणाक, कदाचित तुम्ही फक्त अर्बनात पडटा म्हणून हांव आतांच दामू शिरोडकाराक फाट सांगतालो की अर्बनाच्या अंडरूय बी ह्यो स्किमी आसा. आत्तां जितके सेल्फ हेल्प ग्रुप केल्या, ह्या सगळ्या जाणांक अर्बनाच्या अंडर ह्या स्किमीचो फायदो दिवपाचें काम तांणी आनी ताच्या कावन्सिलरांनी करपाक जाय. पुराय आमच्या गांवांत रावपी महिला ज्यो पंचायत एरियांनी रावता, 300 जवळपास 310 सेल्फ हेल्प ग्रुप, 48,000 महिला, 310 कोटीचो टर्नओव्हर 10 वर्साक. गॅरंटी कोणी दिवं ना, तांचो मिस्टर सायन मारूंक वचूंक ना. गॅरंटी कोणाची, मोदीची गॅरंटीचेर इतके पयशे दिल्या, हाज्या पयलीं केन्ना शक्य जावंक नाशिल्लें. हे फक्त आनी फक्त शक्य जालें मोदीच्या सरकारा खातीर, अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल. आयज नारीचो सन्मान करपाचें काम जर कोणी केलां आसत जाल्यार तें मोदीजीच्या सरकारान केलां. जावं ते 33% रिजर्वेशन्स आसतले किंवा प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत ते घर महिलेच्या नांवार करपाचें काम माननीय मोदीजीत केलां. हांव तिसरें उलयतालो किसान शक्ती. तशें पळोवंक वचत जाल्यार फातोर्ड्यांनूय बी शेतकार आसात, दुधकार आसात, नुस्तेकार आसात. माननीय मोदीजीच्या सरकारात पयले फावटी शेतकाराक किसान क्रेडीट कार्ड दिवपाचें काम केलें, सॉयल हेल्थ कार्ड दिवपाचें काम केलें. आनी हाज्या पयलीं सॉयल हेल्थ नांवाचो प्रकारूच नाशिल्लो.
दूधकाराक डायरेक्टली किसान क्रेडीट दिवपाचें काम केलें, नुस्तेकाराक किसान क्रेडीट दिवपाचें काम केलें. हांव अजूनय सांगता, खंयचोय दूधकार आनी शेतकार आनी नुस्तेकार वचून पळयात नॅशनलायज बँकेन किसान क्रेडीट कार्ड दी म्हणून सांग, आनी दिना आसात जाल्यार म्हाका येवन सांगात, जाल्यार दामूक सांगात. दिवपाची जबाबदारी म्हाजी आसा. ताका तें कार्ड जें आसा पळय न्हू हें दिवपाक शकता. 1 लाख रुपया पर्यंत डायरेक्टली क्रेडीट विथ 4% रेट ऑफ इंटरेस्ट. खंयसरूच कोणाक जमीन घाण दवर म्हणून सांगना, घर घाण दवर म्हणून सांगना, गव्हर्मेंट सर्वंट हाड म्हणून सायन मार म्हणून सांगना. ही किसान शक्ती आसा. मोदीजीच्या सरकारात फाटल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात शेतकऱ्याचो सन्मान करपाचो काम जर कोणी केला आसत जाल्यार ते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्यांनी केला. आमी पळयता की गरीब कल्याणाचेर खरें सगळेच जाण उलयले. आमी म्हणटा की 1 नेशन 1 रेशन. अरे एका रेशनाचेर फ्री ऑफ कॉस्ट जर रेशन कार्ड दिवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते माननीय मोदीजीच्या सरकारात. तो UP आनी बिहारांतलो जरी आसलो, तो फाल्यां सकाळी गोंयांत आयलो आनी ताणें आपलें रेशन ट्रान्सफर केलें जाल्यारूय ताका हांगासर रेशन दिवपाचें काम. ह्या देशांतलो एक सुद्दां मनीस उपाशी न्हिदचो न्ही. फाटलीं 10 वर्सां 1 नेशन 1 रेशन हाच्या अंतर्गत दिता. फुडलीं 5 वर्सां फ्री रेशन दिवपाचें काम जर कोणें केलें आसत जाल्यार ते मोदीच्या सरकारात दिवपाचें. म्हणून मित्रांनो, हांव तुमकां सांगपाक आयलां, 27 100% भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येतलें. कोणाक दुबाव आहा? कोणाक दुबाव आहा? ना जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की, भारत माता की. तयारी कोणीय करूनी. खूब जाण आपणाकूच मुख्यमंत्री म्हणून डिक्लेअर करपाक लागलेले आहा. चिंता करूं नाका. मोदी है तोही मुमकीन है म्हणून सांगता. भारतीय जनता पार्टी सक्षम आसा. भारतीय जनता पार्टी 27 100% निवडून हाडटले हाजो म्हाका विश्वास आसा. कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर, तुमच्या आधाराचेर आमकां विश्वास आसा की परत एकदा आमचें सरकार येतलें. आनी म्हणून ताची तयारी आतांच्यान सुरवात जाल्ली आसा. पुराय गोंयभर हांव म्हणटा, हांव अध्यक्ष बाब दामू नायक हाचें अभिनंदन करता. कारण 40 मतदारसंघात न थकता न चुकता कंटिन्युअसली 40 मेळावे आयोजन केल्या बद्दल त्याचे खरोखरच मनापासून अभिनंदन करता. एक कार्यकर्त्याच्या मध्ये उत्साह संचारता त्या पद्धतीत 27चे काम आम्ही आताच्यान तयारी सुरवात केल्या. म्हणून माझी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, जावं त्यो केंद्रांतल्यो योजना आसतल्यो, राज्यांतल्यो योजना आसतल्यो, आमी सातत्यात म्हणटा शेवटी आमी योजना पावोवपाचें काम कोणाचें? कार्यकर्त्यांचें आसा.